स्थानिक आमदारान तांकां आश्वासन दिल्लें केन्ना तें ताकाय वेळ मेळपा जाय न्ही. तो त्यो लोकांनी ट्रान्सफरी करपाक आनी ते सगळे पुलिसांक हांकां तांकां रिलीव कर म्हणून सांगपाकूच तेजो वेळ वता सकाळच्यान तो तेंच करपाक बसला आतां. करपा लायलें जाल्यार बरें ना जाल्यार वास येता म्हणटकीर ते घेवन कशें रावतले नाल्यार मागीर आमकां मोडचें पडटलें. आतां कित्याक तो घेतली का ताका आमगे हिंदू भावांक खबर आसपाना कित्याक आमकां वीट येता ते गणपती तितूंक पावप म्हणल्यार असली हितून मारून मागीर तीर्थ म्हणून आमी घरांनी व्हरता जाणटेल्यांक तेन्ना कशें जावपाचें. सगळी धार्मीक विधी आमगे हांगा जाता न्हू. पावसात ते पावस झडले म्हणल्यार सगळी भावान भितर वयता तेणें बांद बेश्टे घातला पावस चड न्हू आनी 300 मिटराचें आतां तें आमगे गणपती पायचें आसा हांगा. ना पूण तो तेंच्यांनी सांगलें तें मातशें म्हणजे भुमिका आमी कडक घेवची पडटली जाल्यारूच त्यो गोश्टी जातल्यो. म्हणजे अशेंच सांगलें आनी ते गेले करता म्हटलें फाल्यां म्हटल्यार तर कांय जावना. अल्टिमेटम दिवन करचें पडटलें की बाबा अमकी तारीख त्या तारखेक कितें करता तें सांग म्हणून आमकां. म्हळ्यार केन्ना तरी करतलो अशें विशय जाल्यार अशेंच उरतलें. जाल्यार म्हाका दिसता वर्स भर जालां गेल्ले वर्सा जाल्ले. एक म्हणजे फक्त वास येतो इतलो विशय ना. दोळ्यान दिश्टी पडटा की वेस्ट जो ती सोडटा ती ह्या व्हाळान वता आनी व्हाळाचें उदक फुडें न्हंयन वता आनी न्हंयचें उदक ओपा वता आनी ओपाचें उदक सगळें आमी नॉर्थाचे सगळे लोक चडशे फोंडेचे लोक सगळे ओपाचेंच उदक खाता. असो ही वेस्ट जर इतले ओपनपणे जर तो ही मस्ती करता ताका बंद कर म्हणून कितलीशी रिक्वेस्ट केली. ताणें करूं ना जाल्यार मागीर अशें आंदोलना सारको विशय जातलो. आयज एक दिसाचें फक्त आंदोलन केलां. जर ताणें आनी फुडें वचपाक जायना ताका जर नुकसान जावपाक जायना अशें ताका दिसता जाल्यार ताणें कितें ती एक्शन घेवची ऑथॉरिटीन एक्शन घेवची आनी ताणें तें बंद करचें. कोणें एग्रीकल्चर करता कोणें बिजनेस करता लोकांचो कांयच विशय ना. जावं कोणाक काम मेळूं कोणी बिजनेस करूं अशेंय तांचें मत. सगळे भोळे सादे लोक हांगचे गरीबूच लोक सगळे. कोणाक ते बेश्टेच कोणाचो धंदो पार घालपाक लागून बंद करपाचें ना. खरें अक्षरशः वास येता सायडीनूच घरां आसा आनी दुसरे श्रद्धेचे विशय आसा. उदक जें आतां वेस्ट जें व्हाळान सोडटा तें फुडें गणपती पायता. थंय गणपती पायता थंय लोकांचो श्रद्धेचो विशय. पायल्या नंतर आमी घरान सगळे जाण तीर्थ घेवन येता. तीर्थ आमी सगळे पिता न्ही तें. ह्या वेस्टींतलें वेस्टाचें उदक थंय उदकान सोडले नंतर तें तीर्थ घेवन वचूं न्ही तांकां. सो हेल्थाचो विशय आसा तेजे बरोबर श्रद्धेचो विशय आसा. अशें दिसता आतां. मोठो हात म्हणून कोण ना. सगळ्या मोठे म्हटल्यार पब्लिकूच. मोठो हात म्हणून कोणाचो कितें म्हणून मोठो हात म्हणून कोण कितें करूं शकता. शेवटी आमकां हांगा जगपाचो आनी मरणाचो जेन्ना प्रश्न येता तेन्ना तो ती इन्स्टिंक्ट जागो जाता. मरता जाल्यार आमी फक्त मरता तें पळोवन उगी रावूंक शकना न्ही लोक. तेन्ना मागीर एग्रेसीव जातले आनी तेन्ना ताका चड नुकसान जातलें. ताणें बरे भशेन आतांच करचें बंद. आज स्थानीक आमदारान तांकां आश्वासन दिल्लें की आमी तुजे फाटल्यान आसा आमी ताका बंद करतले एक्शन घेतले पूण ते म्हणटा आजून पर्यंत कांय आतां पतो ना. केन्ना तें ताकाय वेळ मेळपा जाय न्ही. तो त्यो लोकांनी ट्रान्सफरी करपाक आनी ते सगळे पुलिसांक हांकां तांकां रिलीव कर म्हणून सांगपाकूच तेजो वेळ वता सकाळच्यान तो तेंच करपाक बसला आतां. लोकांक ट्रान्सफरी केल्यो तांकां ते रिलीव केले हेंच करपाक बसला. हें पळोवपाक वेळ जाय न्ही ताका. ताका तो वेळ ना. सो हांव ताकाय ब्लेम करना व्हडलोसो.